कित्याक सपोर्टाची गरज आसा. म्हज्या एकट्याचीच सपोर्टाची गरज ना, सगळ्या गोंयकारांची सपोर्टाची गरज आसा हांगा. हे सरकारान हे कितें चलयलां तें म्हाकाच कळना. कोणाच्यो जमनी कोण खाता, खंय गेली बायोडायवर्सिटी, खंय गेले कायदे. हे फक्त 2 दिसांचे जे येता सत्तेर ते इतल्या प्रमाणान गोंयचे निसंटन करता. एक एक कुडको कुडको करून हे गोंय सोंपोवपाचें हे षडयंत्र ताणें चलयल्लें आसा, पीस बाय पीस. ह्या लोकांनी कांय वर्सां फाटीं ऑपोज केल्लो. बायोडायवर्सिटी एक मेजर कन्सर्न आशिल्लो हांगा, तळ्याचो विशय आशिल्लो, आनी हांगा ही एक सभा जाल्ली मोठी, ग्रामसभेन ताका ऑपोज केल्लो. स्थानीक आत्तां जो आमदार जाला तेन्ना तो आमदार नाशिल्लो, रुदोल्फ बाब फेर्नांडीस, ताणें भाशण केल्लें. सायमन कायादो एक प्रसिद्ध काँग्रेसचो तेन्नाचो लिडर जो आज ह्या संवसारान ना, ताणें भाशण केल्लें आनी त्या भाशणा भितर हांवेनूय भाशण केल्लें. आनी सरकार पर्यंत हो आवाज वचून हें सगळें रद्द जाल्लें. जाल्यार परतें रिन्यू कशें जालें हें पयलीं नंबर 1 म्हणटा तें सरकारान मुखार हाडपाक जाय. सिट्युएशन कांय चेंज जावंक ना. जी स्थिती तेन्ना आशिल्ली ती आजूय तशीच आसा. जाल्यार आज तुमकां हे युनिटी मॉल हाडपाची गरज कितें पडली तें पयलीं लोकां मुखार हाडपाक जाय आशिल्लें. हांगा ट्रान्सपरन्सी म्हणटा ती कांय ना, हांगा पारदर्शकता म्हणटा ती उरूंकच ना. सरकार आपल्याक जाय तशें वागता. आनी म्हाका एक कळना, हे सगळे मंत्री आज इतले श्रीमंत जाल्ले आसा, तेंचे स्विस बँकांनी पयशे आसा, तांचे फॉरेनान इन्वेस्टमेंट आसा, तांचे कडेन मल्टिपल म्हणजे अशे लाखांनी स्क्वेअर मिटर तांचे स्वताचे जमण्यो आसा. जाल्यार हे सगळे प्रोजेक्ट आपआपल्या जमनीन कित्याक घालिना, हो व्हडलो आयज लोकां मुखार प्रश्न जावन आसा. हांगा सतवणूक आनी कोणाची सतवणूक? शेड्यूल्ड ट्रायब जे प्रोटेक्टेड मनीस आसा अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन, तांचे आपआपले कायदे आसा, ते सुद्दां मोडून हे लोकांचेर अत्याचार करप म्हणल्यार आख्खे गोंयचेर अत्याचार जावप. प्रत्येक गोंयकारान आज विचार करपाक जाय. काल पेडण्या जाला, पेडण्या आतां हळूहळू लोक जागृत जावपाक लागले. साश्टीकार आमी जे रावता त्या वाठारांनी लोक शिडकायताले गोंयकारांक तेन्ना वर्सां फाटीं की कशें गोंयचें डिस्ट्रक्शन हळू जाता तें. आज एक किनारपट्टो जर पयलो जाल्यार थंय कांय उरोंक ना. ड्रग्स इज बिकम अ मेजर बिजनस. 10,000 कोटींचो ड्रग्स सिजर जाता. 25 लोकांक अशेंच तुमी कोणूच मूस जाल्या सारके मारून उडयता, लासून उडयता, जाळून उडयता. प्रत्येक जी बिल्डींग येता ताका सेफ्टी ना. थंय फायर ब्रिगेड वचपाक सुद्दां रस्ते ना. जंय अप्रोच रोड ना. तुमी मल्टी स्टोरीड कन्स्ट्रक्शन करपाक परवानगी दिता. तुमी FAR विकतो दिता, विकतो. सरकाराक थोडे पयशे येता आनी तुमी आपआपले पयशे जमयता. अशी परिस्थिती आज गोंयान करून दवरल्या. म्हणून म्हाका ह्या लोकां बरोबर येवन हांगा बसून म्हजोय बी तांचे बरोबर निशेध व्यक्त करपाचें दिसलें म्हणून हांव हांगा बसलां. आनी दुसऱ्या गोंयकारांक सांगता, हे कायदे जे बदलतात आपल्याक जाय तशे बदलतात, तांकां अधिकार नासतना सुद्दां बदलतात. इल्लिगल कन्स्ट्रक्शनां जाय तशी मेळत तशी येवपाक दितात. आनी लोकांचो फुडार पळयनासतना, गोंयकारांचो कांयच फुडार पळयनासतना गोंयकारांचें निसंटन करपाक सोदतात. हाजेर निशेध म्हणून हांव हांगा आयलां. आज लाखांनी स्क्वेअर मिटर्स एक्वायर केल्ल्यो गोंयकारांच्यो जमण्यो, परत सांगता, केरी ते पोल्या पर्यंत चड करून कोस्टल भागान लाखांनी स्क्वेअर मिटर्स गरीब लोकांच्यो जमण्यो एक्वायर केल्ल्यो. त्यो तुमी अश्योच दिल्लीवाल्यांक, गुजरातकारांक, मुंबयकारांक अश्यो लाटून उडयल्या. हांव तुमकां चॅलेंज दितां ह्या दिसाक हांगा बसून तुमी त्यो कितल्यो जमण्यो लाटल्या आनी कोणाक लाटल्या पयलीं चार्ट काडा. ट्युरिजम डिपार्टमेंटानूच इतल्यो लाखांनी स्क्वेअर मिटर जमण्यो विकून उडयल्ल्यो आसा दिल्लीवाल्यांक. त्यो जमण्यो कित्याक तुमी यूज करूंक शकना? आनी हांगा एक जो बायोडायवर्सिटी हॉटस्पॉट आसा, हांगा जी तळी आसा आनी ताचो इतिहास आसा, पुर्तुगेज काळांतल्यान ताचे मॅप्स ड्रावन केल्ले आसा. ह्या परिस्थितीन तुमी आज हांगा निसंटन करपाक हांगाय बी पावले. आनी कितें उरलां निसंटन करपाचें? गोंयकारांनो, मातशे विचार करा, ह्या लोकांक सपोर्ट करा. कशे भाशेन करात. तुमी फॉरेनाक आसात ते सुद्दां हांव तुमचे कडेन मागतां. ह्या
मारेकार दीस गोंयचेर आयिल्ले आसा. तुमचोय आमकां सपोर्ट जाय पडटलो, ह्या लोकांक सपोर्ट जाय पडटलो. ज्या भशेन तुमी करूंक शकता तसो करा. सोशल मिडिया यूज करा. इंटरनॅशनल हितून सुद्दां आनी प्रायम मिनिस्टराक सुद्दां तुमी पत्रां पाठया. तुमचें हें युनिटी मॉल नाका. आमची युनिटी तुमी डिस्टर्ब करता. आमची गोंयकारांची युनिटी आसा ती फोडटा तुमी. कसले युनिटी मॉल घेवन येवंक सोदता हांगा आनी कितें विकपाक? काजू फेणी, काजूच्यो बियो, हे विकपाक तुमकां युनिटी मॉल जाय आनी हे विकपाक तुमकां इतले हजारांनी स्क्वेअर मिटर जमनीचें निसंटन केल्लें जाय? म्हाका जाल्यार दिसना. हो वेळ आयिल्लो आसा, हो सिरियस गंभीर वेळ गोंयचेर आयिल्लो आसा. तुमचे कडेन परत विनंती करता की हांगा सपोर्ट करा आनी जाता तितले भशेन तुमी ह्या सरकारान कितें तरी अक्कल आसा जाल्यार घाला परती तेंचे तकलेन आनी हो प्रोजेक्ट बंद उडोवपाक हेल्प करा. एल्वीस बाब, तुम्ही ट्युरिजम डायरेक्टर आसलेले एका टायमार आनी ट्युरिजम पळय कितें आहा तेजो कॉन्सेप्ट आहा पळय तो एक डिफरंटूच कॉन्सेप्ट आसता. गोंयचें ट्युरिजम जाल्यार नेचर म्हणटा आमी, पूण हें आतां पळय युनिटी मॉल आहा पळय ते ट्युरिजमाक रिलेट करता. कितले पासून सारकें आहा दिसता तुका ट्युरिजमाक? हांकां फक्त जमण्यो जाय. हांकां गोंयच्यो जमण्या शिवाय आनी कांय धंदो खबर ना. आज सरकार हें 5 वर्सां पळय चल्लां, 4 वर्सां त्या जमनीच्याच वेव्हाराचेर चल्लां. हे असल्योच जमण्यो न्हू. तांकां असो दोंगर जंय चडपाक सुद्दां जायना तसो दोंगर सुद्दां ते फोडून मोडून उडोवंक शकता. आज इतली कपस्ता ते दाखयता. ट्युरिजमाशी कांय संबंद ना. आमचें ट्युरिजम ऑलरेडी पाड पडलां. लोकांक मारून उडोवपाचें ट्युरिजम चल्लां. हे युनिटी मॉलाच्या नांवान हो जाग्याचो वेव्हार आनी जाग्याचो धंदो. कित्याक आज सत्ता जी आसा ते धंदेकारां कडच्या तेंच्या हातान आसा आनी धंदेकारांनी बरें कांय करूंक शकचे ना. धंदेकार फक्त ह्या धंद्यानूच गोंयचे वाट लायतले. एल्वीस बाब, आनी एक विचारता, तूं एक लिगल एक्सपर्ट. हांवें पळयलां तुका खूब पंचायतींनी तूं मार्गदर्शन करता. हे ऑलरेडी स्टे ऑर्डर डिस्ट्रिक्ट कोर्टा कडसून आसले आनी पंचायतींतले आसुनूय व्हिडिओन ऑर्डर काडली सरपंचाक ते 24 वरां भितर दी म्हणून. तुमी कशें पळयता? गरज आसली दिवपाची विदावट अ पंचायत मेंबर, विदावट अ कॉन्फिडन्स ऑफ द पीपल? आज BDO जावं, डेप्युटी डायरेक्टर जावं, डायरेक्टर जावं, डेप्युटी कलेक्टर जावं, एडिशनल कलेक्टर जावं, कोण कलेक्टर जावं, यांच्या अस्तित्वात आनी कांय उरोंक ना ह्या गोंयच्या राज्यान. हे फक्त कटपुतल्यो जावन पपेट जावन पडल्या हेंच्या हातान आनी सत्ता जे चलयता ते तांकां पपेट कशे यूज करता म्हणून त्या आनी कांय बरें करूंक शकचे ना. ते फक्त आपलो दिसोडो काडून आपल्या बोळसान कितें पडटा तितलें पडून घरा वचून सुशेगाद न्हिदपाचें चिंतून आसा. तांकां ओवरऑल ह्या गोंयचें कांय पडोंक ना. 15 दिसांनी BDOक दिवपाचे पावर कोणें दिले? ह्याच मंत्र्यांनी दिवंक ना तांकां 15 दिसांनी दी म्हणून. आनी तरी सुद्दां हांव सांगता पंचायतीन कांय आजून कांय अशें वगडावंक ना. ताणें तें हें झूज फुडें व्हरूंक शकता. ते ग्रामसभेचो जो ठराव आसा तो पास करून खंयच्याय लेवलार सुप्रीम कोर्टान सुद्दां वचपाची तयारी पंचायतान दाखोवपाक जाय. पंचायतान ठामपण ह्या लोकांच्या फाटल्यान उबे रावपाक जाय. कित्याक हे पंचायती राज जे आमचें स्थापन जाल्लें आसा घटनेन 1994 पासून जो कायदो आयिल्लो आनी 73rd एमेंडमेंटा प्रमाणे ग्रामसभेक जो पावर दिल्लो तो पावर हो सरकार मस्तिता. हो जर पावर पंचायतीन यूज करीत जाल्यार हें कशेंच येवंक शकना. ग्रामसभेचो आवाज जो आसा तो सुप्रीम, हितून कसलोच दुबाव ना. हे टेस्ट करपाची एक वेळ आयिल्ली आसा. तुम्ही म्हणलें पळय आतां पंचायत आहा पळय ती हें अंडर 73rd आनी 74th अमेंडमेंट तांकां पावर मेळलेले आहा. पूण आतां आमी कितें पळयता जे पळय पॉलिटिकल पार्टियो आहा ते आपल्याचो काडटा आनी तेंचेर हें करता म्हणजे ते पावर आपल्याच्या हातीन घेता. आतां आमी म्हणटा पळय हांगासर चिंबेल म्हणत जाल्यार ते म्हणटा कितें BJPची अशें हें जालेलें आहा. ग्रास रूट पळय ती हें आहा डेमोक्रेसी आहा ती काबार जालेली आहा. तर हितून तुका दिसता ते आनीक फुडें हांकां सपोर्ट करतले म्हणून अशें तर जालें जाल्यार? पळय आमची एकूच आशा आनी एक होप म्हणटा तो लोकांचेर आसा. लोकांचो पावर सुप्रीम हे 2 दिसांचे येतले वयतले निसंटन करून वयतले. सो हो पावर ताणें दिवंक ना. हें हांव परत सांगत आयिल्लो आसा गोंयभर. हो जो 73rd एमेंडमेंटान जो सरकारान तेन्नाच्या प्रायम मिनिस्टर राजीव गांधीचें एक स्वप्न आशिल्लें की पावर सकयल्या लोकांच्या हातान वयचो म्हणून. हांकां धंदो करूंक मेळचो ना म्हणून हे पावर दिना. जर त्या घटने प्रमाणे पावर सकयल दिलो जाल्यार हेंचे जाग्यांचे वेव्हार बंद पडटले. कित्याक
की असली सरकारां आहा ती सामकी काडून उडोवपाक हातून आनी दुबावूच ना. आनी हें जर आतां जायना जाल्यार आनीक हांगा गोंयान आनी कांय उरपाचें ना. ग्रामसभेचो पावर जो आसा, पंचायतीचो जो पावर आसा, घटनेन दिल्लो हो सरकार तांकां दिना. तर आता तुवें आनीक एक उल्लेख केलेलो रुदोल्फ फेर्नांडीसाचो, जो आमदार आहा. त्या टायमार तो आमदार नाहलेलो आनी त्या टायमार आयटी पाक येयलेले पळय तेन्ना त्या टायमार तो फुडें आहलेलो ओपोज करपाक, जे आयटी पाक हांगासर नाका म्हणून. तर आयज जेन्ना तो काँग्रेसीनसान BJPन वयता आनी तेजें धोरण चेंज जाता की आयज तो फेवरान कहो उलयता, तेजेर तुमी कितें पळयता? हांवें रुदोल्फ फर्नांडीसाचें मुद्दम नांव सांगचें पडलें कित्याक त्या रुदोल्फ फर्नांडीसा बरोबर बसून हांवूय आसलो त्या व्यासपिठाचेर. रुदोल्फ फर्नांडीसाक लोकांनी ताका लागून निवडूनय दिल्लो हें युनिटी मॉल नाका म्हणून, ह्या आयटी पाक नाका म्हणून. आतां तो जर गेलो जाल्यार हांव कितें करूं? हांव कांय करूंक शकना. सायमन कायदो सायडीन बसून आशिल्लो, ताका देवान व्हेलो. हांव आसा अजून हें सांगपाक, आनी कितलेशे लोक जे सभेन आसले तेय सांगतले हेंच हांव कितें सांगता तें. म्हणून हांव रुदोल्फ फर्नांडीसाक एक रिक्वेस्ट करता, बाबा तुजी जी उतरां आशिल्लीं तेन्ना लोकां बरोबर रावपाची, तूं जरी गेलो तें म्हाका पडोवंक ना. वॉट एवर युअर कंपल्शन्स, तूं ह्या टायमार तरी ह्या लोकांक सपोर्ट कर. तुज्या सरकाराक सांग हे युनिटी मॉल आमकां नाका म्हणून. हांव एक उदाहरण दिता हेजेर. फाटल्या दिसांनी हांगा फॉर्म्युला 4 काय फॉर्म्युला 1 हांगा मुरगांवां सामकें धडाधड सारकें फॉर्म्युला 4 काम, कितले कोट्यांनी रुपयांचो खर्च केलो. आनी ती फॉर्म्युला कसली फॉर्म्युला? गोंयकारांक बऱ्याक पडपाची फॉर्म्युला नाशिल्ली ती. स्थानीक लोकांनी आवाज केलो, लोक भायर सरले. थंयचे जे स्थानीक जे आमदार आसा BJPचे आसून ते लोकां बरोबर उबे रावले. सरकाराक ती फॉर्म्युला तेंची घेवन परत वयचें पडलें. जर आज रुदोल्फ फर्नांडीस इन द सिमिलर वे जशे मुरगांव ते उबे रावले, ह्या लोकां बरोबर जर उबो रावतलो जाल्यार एक सेकंड लागचो ना हें युनिटी मॉल हांगा जें येवपाचें आसा तें बंद पडपाक. हें हांव जाणा म्हणून सांगता, थोडी नॉलेज लोकां कडेन शेअर करता. जायना म्हणून कांय ना, फक्त हें रुदोल्फ फर्नांडीसान एक कॉल घेवचें. आनी हांव ताका बरो वळखता, तो म्हाका बरो वळखता. आतांच न्ही, ताजी आवय ह्या सत्तेर आसतना सुद्दां तो म्हाका वळखता, हांव ताका वळखता. ताणें आपल्या आवय खातीर तरी याद करून हें ताणें पळय केलां, करपाक काडलां सरकारान. त्या सरकाराक सांगचें की हें आमच्या लोकांक नाका म्हणून. तर आमी तुवें म्हणलें पळय तेजी आवय, ती आमी तिका मामी म्हणटाली. आनी कितेंय जावं, बारीक कितेंय जावं हे सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन, जाल्यार ती पयली आसताली कितें ओपोज करपाक. आपल्याच्या अगेन्स्ट काँग्रेसीच्या अगेन्स्ट तेणें PDAच्या टायमार तेन्ना केलेलें. तर हें आयज हूंय नाल्यार हूंय तरी आमकां हिंगा कमी पडटा कशें दिसता ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन. आनी खास करून जेन्ना तेजो चेडो जालो, MLA जालो, तर अपेक्षा तरी अशी आसलेली की तो मामीचें एक एग्जाम्पल फुडें वतलो म्हणून. पूण तें दिसना. पॉलिटिक्स कितले पासून हें जालां तें ताका बेस बरी खबर आसा. हांव ताजेर चड उलयना कित्याक मामी ह्या संवसारान ना आनी तिणें कितें केल्लें तो इतिहास जालो. आतां सद्याचें प्रेझेंट सिट्युएशन जें आसा हांव तितलेंच तेजेरूच उलयतां. तो एक बुद्धीचो मनीस, ताका तो डिसर्नमेंट म्हणटा तो कितें केल्यार बरें आनी कितें वायट तें ताका बेस बरी खबर आसा. आपल्या लोकांक कितें बरें आसा, बरें पडटा तेंच ताणें करचें. आनी कितें बरें पडटा, हें युनिटी मॉल हांगा नाका. दीस इज नॉट नेगोशिएबल एट ऑल. की ना अशें करया, थोडेंच करया, थोडें करचें न्हू, तें सुद्दां हे डिस्कशनान येवंक शकना. जे लोकांक नाका तें नाका, जे लोकांक जाय तें जाय. ह्याच धोरणाचेर जर रुदोल्फ फर्नांडीस चल्लो जाल्यार हें युनिटी मॉल बंद पडटलें. चड आनी व्हडलें आंदोलन करपाची गरज ना.